In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. My dear fellow citizens, on this joyous occasion of Liberation Day of Goa, I extend my greetings and wishes to all those who are gathered here for this small prayer service. The theme taken for today's prayer service is As we march forward in liberty, peace, and righteousness, we ask you, Lord, to stay with us. 19 December 1961 was indeed a remarkable day in the history of Goa as we attained our freedom from the Portuguese rule. The real essence of Goa lies in its rich history, unique culture, and the original natural beauty. Our freedom fighters fought diligently and sacrificed their lives to let the future generation of Goa live in peace and happiness. On this day, let us thank God for the numerous blessings we enjoy: the lush green hills, fields, and forests, the sparkling waterfalls, and the calm countrysides. If one looks at the state emblem of Goa, a Sanskrit motto appears above the lamp and can be translated as May everyone see goodness, may none suffer any pain. Keeping this motto in mind, let us march forward in liberty, peace, and righteousness. The world stands in need of liberation, my Lord. It still has to feel your part. The blind and the deaf, the dumb and the maimed, all need to feel your healing touch. The world stands in need of liberation, my Lord. It still has to learn to love. There are those who have eyes but refuse to see their inhumanity to men. There are those who have ears but refuse to hear the cries of man in agony. The world stands in need of liberation, my Lord. It still has to feel your part. The blind and the deaf, the dumb and the maimed, all need to feel your healing touch. The world stands in need of liberation, my Lord. It still has to learn to love. A reading from Holy Gospel according to Luke chapter 4 verse 16 to 19. When Jesus came to Nazareth, where he had been brought up, he entered the synagogue on the Sabbath, as he usually did. He stood up to read, and they handed him the book of the prophet Isaiah. Jesus then unrolled the scroll and found the place where it is written, The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to proclaim liberty to captives and sight to blind, to free the oppressed, and to announce the Lord's year of mercy. This is the word of God. Reflection. Jesus took the human form to address the anomalous humanitarian problems on earth. He revealed that he would take
with poverty, sorrow, bondage, suffering, and oppression. He had come to proclaim the year of the Lord's favor, to fulfill God's promise to His people, to preach the gospel to the poor, to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captive, and to set free the oppressed. Jesus had come to set up His glorious kingdom on earth. On this Liberation Day, let us remember to fight for the true liberation of minorities, marginalized, and oppressed. Even the smallest of efforts count. So, let us keep doing a little good every day, and one day we will have a state liberated from all its problems. Our diversity should not be seen as a weakness, but as our greatest strength. It is only by working together that we can build a resilient and thriving state. So let us follow the footsteps of Jesus and be an epitome of righteousness, peace, integrity, compassion, victory, and encouragement. Let your response be, Lord, hear your people's prayer. For Pope Francis, the bishops, the clergy, and all the religious, that as stewards of the Church, they may care for each and every person entrusted to their care. For this we pray to the Lord. Response, Lord, hear your people's prayer. We pray that all the political heads understand the law of righteousness, which is deeply rooted in the commandment of love, relies strongly in the mystery of the Incarnation. For this we pray to the Lord. Your response. That the state of Goa may build together a great nation by alleviating inequality and injustice. May there be an end to violence and prejudice, and may there be deeper commitment from all people to create a peaceful and righteous state. Let us pray to the Lord. Response, Lord, hear your people's prayer. For all of us, that we may shed anger, hatred, prejudice, jealousy, evil habits, and all those that lead to spiritual blindness, to be worthy of Lord's mercy. Let us pray. Response, Lord, hear our prayer. Together, as one family, we lift up our thanks and praises to our Heavenly Father as we pray the prayer Jesus taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen. Concluding prayer. Dear Heavenly Father, we want to pursue a closer walk with you. We pray to you seeking righteousness. Turn our ways to the righteous and help us to be a beacon of love to those around us. We pray for the power to be gentle, the strength to be forgiving, the patience to be understanding, and the endurance to accept the consequences of holding to what we believe to be right. May we put our trust in the power of good to overcome evil and the power of love to overcome hatred. Stay with us, O Lord, as we strive to be of service to others, so they may see us and glorify you. Amen. Peace and joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Righteousness.
म्हज्या मोगाळ शिक्षिकांक इश्टिणीक आनी हेरूय विद्यार्थ्यांक म्हजो उर्बे भरीत नमस्कार. आयज 19 डिसेंबर. वर्साच्या हेर दिसां वरवीं ही एक सादारण तारीख न्हय, तर गोंयकारां खातीर हो मोठ्या उमेदीचो दीस. हो जावन आसा गोंयचो मुक्ती दीस. आयच्यान 60 वर्सां फाटीं गोंयच्या पुतांनी आनी धुवांनी आपल्या माय भुंयेक मुक्त करचेल्या खातीर केल्ले वावर आनी बलिदाना खातीरूच आयज आमी गोंयकार गुलामी पासून मुक्त जीण जगतात. स्वतंत्रतायेन आपल्या मायभाशेचो वापर करतात, तातूंतल्यान शिक्षण घेतात, वेपार धंदो चलयतात, राज्याक प्रगतीच्या मार्गार व्हरून नामणां जोडल्या. अशा ह्या गोंयच्या वीर पुतांक आनी तांच्या बलिदानांक म्हजो नमन आनी शत शत प्रणाम.
गोंय मुक्ती दीस ह्या दिसा सबंद गोंय राज्यांत सुटी आसता. पूण हो दीस आमी कित्याक मनयतात? ह्या दिसा फाटलें म्हत्व कितें? 19 डिसेंबरचे सुटयेचो तुमी बरो लाभ घेतात. पूण ह्या दिसा आमकां सुटी कित्याक आसता हें जाणात तुमी? चलात तर आयकुया तृषा नायक आमकां कितें सांगूंक सोदता तें. तुमकां सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार आनी तशेंच सगळ्यांक गोंय मुक्ती दिसाची हुनुनीत परबी. दर वर्सा 19 डिसेंबर ह्या दिसा गोंय मुक्ती दीस मनयतात. ह्या दिसा 1961 वर्सा गोंय पुर्तुगेजाच्या तावडींतल्यान मुक्त जाल्लें. हो दीस आमी आमच्या सुटके झुजारीच्या बलिदानाक म्हत्व दिवपा खातीर मनयतात. भारत 15 ऑगस्ट 1947 ह्या दिसा स्वतंत्र जाल्लो. पूण गोंय मात अजुनय पुर्तुगेजाच्या तावडीत आशिल्लें. पुराय भारत स्वतंत्रतायेचे जश्न मनयतालो. पूण गोंयांत मात अजुनय अंधकारमय दीस आशिल्ले. 18 जून 1947 ह्या दिसा गोंयांक मुक्त करपाची सुरवात जाली. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आनी डॉक्टर जुलिया मिनेझीस हाणें ह्या झुजाची सुरवात केली. ती झूज थंयच थांबली. पूण ताणें सगळे गोंयकारांच्या मनांत स्वतंत्रतायेचे बीं रोयलें. सगळ्यांक दिसलें बंदखणीत राविल्ले पेक्षा मरण बरें. नाना काजरेकर, सुधीर फडके आनी जायत्या क्रांतिकाऱ्यांनी मेळून आझाद गोमंतक दल हाची स्थापना केली. उपरांत ऑपरेशन विजय ह्या माध्यमान पुर्तुगेजाक मात दिली. अखेरेक भोव कश्टान पुर्तुगेज गव्हर्नर जनरल वासोलो डा सिल्वा हाणें गोंयांक पुर्तुगेजाच्या राज्यांतल्यान मुक्ती दिली. हे आमकां शिकयता की आयज आमी जी मुक्तताय अणभवतात ती आमकां फक्त आनी फक्त आमचे सुटके झुजारीच्या बलिदाना लागून मेळ्ळा. आमकां ताचो मोल कळपाक जाय. 19 डिसेंबर हो दीस फक्त गोंयकारां खातीरच न्हय तर पुराय भारतीयां खातीर एक खाशेलो दीस. कित्याक ह्या दिसा पूर्ण भारतांत अंग्रेजाची हार जाली. हे फक्त आनी फक्त आमचे सुटके झुजारी लागून साध्य जालें. देखून हांव ह्या सगळ्या सुटके झुजाऱ्यांक मना काळजा सावन नमन करता. देव बरें कर. गोंय म्हजें गायता म्हज्या दर्याला राजी. शेतां मागेर नुस्ता हांगा गितां ओटाचेर. गोंय म्हजें, गोंय म्हजें, गोंय म्हजें, गोंय म्हजें. गोंय म्हजें गायता म्हज्या दर्याला राजी. शेतां पाटार नुस्ता हांगा गितां ओटाचेर. गोंय म्हजें, गोंय म्हजें, गोंय म्हजें, गोंय म्हजें, गोंय म्हजें गायता म्हज्या दर्याला राजी. शेतां पाटार नुस्ता हांगा गितां ओटाचेर. गोंय म्हजें, गोंय म्हजें, गोंय म्हजें, गोंय म्हजें. दोंगरा वाटा काजूनीच्यो गायता साराड्यो. घरा गांवांत शिंगा म्हज्यो शिडू पितोऱ्यो. दोंगरा वाटा काजूनीच्यो गायता साराड्यो. घरा गांवांत शिंगा म्हज्यो शिडू पितोऱ्यो. पितोळ्याचे सारोड्याचे तंत्र सुराची. पितोळ्याचे सारोड्याचे तंत्र सुराची. गोंय म्हजें गायता म्हज्या दर्याला राचेर. गोंय म्हजें, गोंय म्हजें, गोंय म्हजें, गोंय म्हजें. गोंय हें
साबार जाती धर्माच्या लोकांची मठी जावन आसा. अशा ह्या विंगडकायेच्या राज्याची संस्कृती लेगीत भोव गिरेस्त. हांगासरले लोक धर्तरी मायेचो भोव आदर करतात. दिसभर शेता भाटांनी दर्या देगांनी कश्ट करून सुख समृद्धीन आसात आणि तांच्या ह्या कश्टांत मोठो आदार तांकां धर्तरी मायेच दिता. देखून आपल्या दिसभर केल्ल्या वावरापासून विसव घेतना ह्या लोकांनी काय मनोरंजना खातीर कांय नाच, गितां आनी ओव्यो रचयल्यो, जातून तांणी धर्तरी मायेची वडविकाय आनी हेर जाती धर्मा खातीर मान भरशिलो. हीच गितां, नाच फुडें वचून गोंयचे संस्कृतीचो भाग जालो. अरे, हो कसलो आवाज आयकूंक येता? ह्या दर्यादेगेर उसळपी लारां मदीं हो मधूर असो आवाज. म्हाका जाल्यार दिसता गडये लागीं हांगाच खंय तरी खारव्यांचोच नाच चालू आसा. चलात, तुमी म्हज्या वांगडा ह्या नाचाचो आस्वाद घेयात. रापण मारून नुस्तें धरून संवसार चलयता. सांजेच्या वेळार बालभुरग्यांक पासय व्हरता. घरा येवन पडपो जेवण सुसेगाद न्हिदता. हो मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता. मांडो म्हणून नाचोन म्हणून निसरे सारता. हो मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता. मांडो म्हणून नाचोन म्हणून निसरे सारता. शेतकामती आमी शेतांत वयता. शेतां फोडून मेरो काडून गामरे वारोयता. रातचे घरा येवन आमी भाकऱ्यो लाटयता. जेवणा वेळार हिल्लो आमी पेणयेचो मारता. हो मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता. मांडो म्हणून नाचोन म्हणून निसरे सारता. हो मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता. मांडो म्हणून नाचोन म्हणून निसरे सारता. कोंकणी ही गोंयची राज्यभास जावन आसा. ही भास 10व्या शेंकड्यांतल्यान इल्ली इल्ली आपलें रूप बदलत आयल्या. दर एका जाग्यार आनी दर एका समाजांत लोक ही भास आपले आपले तरेन उलयतात आनी बरयतात. वामन रघुनाथ शेणॉय वर्दे वालावलीकर, जांकां आमी मोगान शेणॉय गोंयबाब म्हणटात, हे कोंकणी भाशेंतले एक नांवाजिल्ले लेखक आनी कार्यकर्ते आशिल्ले. ते मानताले की मायभास ही सगळ्यांत श्रेश्ठ भास आनी जाका आपल्या मायभाशेन उलोवंक कळना तो मनीस शेणलो. ते आपले विचार लोकां मेरेन पावोवपाक पुस्तकां बरोवंक लागले. रविंद्र केळेकार, बाकीबाब बोरकार, मनोहरराय सरदेसाय, पुंडलीक नायक, उदय भेंब्रे अशे हेर कवी आनी लेखक आसात, जांणी आपल्या काव्यान आनी लेखणींत गोंयची अस्मिताय सांबाळून दवरल्या. कविता ही आपल्या मनांतले विचार उक्तावपाची एक भेस बरें माध्यम जावन आसा. तर आयज आमची शाळेंतली कांय भुरगीं तुमच्या उजीर गोंयच्या आदारून सुंदरश्यो कविता प्रस्तुत करतलीं. चलात तर आयकुया ही नवी पिळगी आमकां कितें सांगूंक सोदतात ती. नमस्कार. गोंय मुक्ती दिसाच्या निमतान हांव तुमचे मुखार घेवन येता एक सुंदर अशी कविता. भारत जाल्लो स्वतंत्र पूण गोंय मात आसलो पुर्तुगेजाच्या तावडीत. भारत जाल्लो स्वतंत्र पूण गोंय मात आसलो पुर्तुगेजाच्या तावडीत. गोंया कसो करतलो स्वतंत्र हो विचार सगळ्या गोंयकाराच्या मतीन. उदक जाल्ले रगत आनी रगत जाल्ले हून. उदक जाल्ले रगत आनी रगत जाल्ले हून. भावा भयणीनो, तुमकां याद आसा तो 18 जून? हय, 18 जून ह्या दिसा जाल्ली झुजाची सुरवात. 18 जून ह्या दिसा जाल्ली झुजाची सुरवात आनी ह्या झुजात आमकां मेळ्ळी जवानाची पूर्ण साथ. 19 डिसेंबर ह्या दिसा गोंयांत मेळ्ळी क्रांती. 19 डिसेंबर ह्या दिसा गोंयांत मेळ्ळी क्रांती. थांबले सगळे झूज आनी सगळे कडेन जाली फक्त शांतीच शांती. गोंयाक मुक्त करपा खातीर गोंयकारान खूब रगत गळयले. गोंयाक मुक्त करपा खातीर गोंयकारान खूब रगत गळयले आनी ताकाच लागून
आम्ही सगळ्यांनी मुक्ततायेचे भांगराळे दीस पळयले. स्वतंत्रता सेनानीचे बलिदान ऐकून दोळ्यात दुका भरतात. स्वतंत्रता सेनानीचे बलिदान ऐकून दोळ्यात दुका भरता. आणि ताकाच लागून हांव तांकां सगळ्यांक मनाकाळजासावन नमन करता. भारताच्या नक्षार दिसता आमचे गोंय ल्हान. भारताच्या नक्षार दिसता आमचे गोंय ल्हान. पूण सुंदरताय आणि कीर्तीन मात गोंय सगळ्यात महान. गोंय सगळ्यात महान. देव बरें करूं. हांव जी कविता म्हणपाची आसा ताचें नांव जावन आसा गोंयची सासय. ही कवितेचें कवी जावन आसा सुहास दलास. आमची गोंयची सासय व्हड, खरीच गोंयची सासय व्हड. गोंयचें नांव कानार पडना फुडें खातकुल्यो जाता मना. आमचें गोंय सामकें ल्हान म्हणून कीर्त ताची महान. म्हणून कीर्त ताची महान. जळी मळी गोंया माडांच्यो रेओळी, व्हांवत्यो न्हंयो खारीच तळी. गातात गाणी सान समळी, बेस बरी गाणी. गोंया कला उपाट व्हांवता घसघशीत गोग्या वाणी. गोंयची मांगेशी हीच आमची काशी. भोवभक्ताची मागणी आमची, इत्सा आमगेली सासणाची. दी जन्म गोंया, गोंयच्या देवळा इगर्जांच्यो घंटी गणगणटा 12 माशी. व्हड आमचें गोंय, सोबीत आमचें गोंय. वयल्या पावड्यांचे व्हड नामनेचे, उंच तेंगशी कोंकणाची हेच आमचें गोंय. गोंयची सेम सामकी 100 नंबरी लिखलिखीतशे भांगर. तुमकां सगळ्यांक 19 डिसेंबराची हुनहुन परबी. नमस्कार, हांव राजसी नावेलकर. हांवें बरयल्लें कवितेचें नांव जावन आसा म्हजें गोंय. गोंय म्हजें आसत ल्हान पूण कीर्ती ताजी खरीच महान. फुलां फळांनी भरिल्लें, दर्या ल्हारांनी भिजिल्लें. आसात हांगा पाचवीचां रानां वनां, जिखून घेतात तीं सगळ्यांची मनां. चारूय दिकांनी नदर जर मारी, आसात लोक सगळे उर्बे भरीत. भरल्यात हांगा माड्यो आनी माड, येता ते सगळे लोकांचे जातात हांगा लाड. गोंय आमचें आसत ल्हान पूण कीर्ती ताजी खरीच महान. हांगच्यो दर्यावेळो आसात सुंदर. पर्यटकच न्हय तर गोंयकारांनो लेगीत मारात हांगा नदर. बुरशेपणां हांगा करूं नाकात, गोंयची सोबीतकाय इबाडूं नाकात. कोंकणी आमची मायभास, आसा ती गोड भास. गोंयकारांनो लजूं नाकात, कोंकणी उलोवंक बरोवंक भिवूं नाकात. गोंय आमचें आसत ल्हान पूण कीर्ती ताजी खरीच महान. गोंयचे नुस्तेकात हांगचे राजा, तरेकवार नुस्त्यांचेर ताव मारतात हांगची प्रजा. शेतांत रोयतात शेतकार भात, शीत कोडी भरिल्लें आसतलें जण एकल्यालें ताट. एकचारान रावतात हांगा लोक सगळे, मागीर आसूं तांचे जाती धर्म वेगळे. लोक म्हणटात गोंयकार आसतात सुशेगाद, पूण आमकां नाका दुसऱ्यां कडेन वाद विवाद. गोंय आमचें आसत ल्हान पूण कीर्ती ताजी खरीच महान. जाल्लें 19 डिसेंबराक स्वतंत्र गोंय आमचें, पूण खरें ग आसा गोंय गोंयकारांचें. गोंय आमचें विकूं नाकात, संस्कृताय आमची सोडूं नाकात. जपून दवरिया ही भूंय आमची, गोंय आमची गोंयकारांची. गोंय आमचें आसत ल्हान पूण कीर्ती ताजी खरीच महान. देव बरें करूं. मुक्ती आमच्या मनाची, विश्वास आमच्या उतरांचो आनी गर्व आमच्या आत्मेचो. चलात अशा ह्या मोलादीक दिसा आमी प्रण करुया की आमी आमचें गोंय निवळ, नितळ, सुखी आनी समृद्ध दवरतली. रंग बलिदानाचो, त्या तिरंग्याक पळोवचो. उत्साह देश प्रेमाचो आंगांग संचारुया. सण हो गोंयच्या मुक्तीचो सदैव उरचो. देव बरें करूं. चला निर्णय घेवया, आमचे गोंयचे मूल्य जाणुया. प्राणांचे बलिदान दिल्ल्या वीरांक नमन आमी करुया. तांचे त्यागांचे स्मरण करुया आणि आपले कर्तव्य जाणून घेवया आणि गोंयांत सुदारणा घडोवन हाडुया. देव बरें करूं. गोंयची आसा शान, गोंयची आमकां अभिमान. तिरंग्या झेंड्याक आमचो सन्मान, एकवटान राखूंक गोंयचो मान. स्वतंत्रायेचे विराम करून शत शत प्रणाम. ताच्या निस्वार्थ त्यागनूच गोंय जालें महान. हांव एक गोंयकार आनी ह्या सुंदर भुंयेचेर जल्मल्ल्याचो म्हाका खूब अभिमान आसा. हांगची रानां वनां, दर्यावेळो, शेतां कुळागरां जण एकल्याचें मन भरयता. तर आमी ह्या मोलादीक दिसा हें प्रण करुया की आमी गोंयची अस्मिताय जपून दवरतली.
अशा या सुंदर विचारांत आम्ही हे सुंदरशे गीत ऐकूया. आयच्या या कार्यक्रमात मजाच आयली न्हय. तर आता हांव तुमकां सगळ्यांक गोंयच्या मुक्ती दिसाच्यो हुनहुनीत परबी दिता आनी तुमचो सगळ्यांचो निरोप घेता. देव बरें करूं.